चोपडे शिवोली पुलाचेर आयतारा दीस अपघात जावन फर्नांडीस फामिलींतल्या दोग जाणांक आगताक मरण आयिल्लें, जाल्यार एकट्याची भलायकी बरी नाशिल्ल्यान ताचेर इस्पितळांत उपचार चालू आसात. थळावो लोक दुखान आसात. तशेंच पर्यटकांच्या चुकीक लागून थळाव्या दोगांक आपलो जीव वगडावचो पडिल्ल्याची तिडक लोकांच्या मनात आसा. गोंय सरकाराची सरकारी यंत्रणाय त्या अपघाता उपरांत सुशेगाद आसा अशीच दिसता. आयतारा दीस अपघात जाल्ल्या पुलाचेर सोमारा परतून दोगांचो जीव पर्यटकांच्या निश्काळजीपणाक लागून वतलो आशिल्लो. तांचें नशीब बरें म्हूण तीं वाचलीं. थळाव्या लोकांनी गाडयो आडोवन तांकांय चोप दिलो. तांची गाडी सोऱ्याच्या बाटल्यांनी भरिल्ली आशिल्ली. आयतारा जाल्लो तसोच अपघात शिवोली पुलाचेर सोमारा जातलो आसलो. तमिळनाडूंतल्यान गोंयांत आयिल्ले पर्यटक शिवोली पुलाचेर पावतकच दुचाकीन येवपी एका जोडप्याक उडयतले आसले. म्हापश्यां वयताल्यो जाल्यार THची गाडी आमच्या आंगार हाडली आनी ते काल मर्डर जाले पळय त्याच जाग्याचेर सोमते आंगार हाडली. एका हातीन स्टेरींग आनी एका हातीन बियर. आमच्या गोंयांत हेच चलपाचें स्टेरींग घेवन गाडयो सोरो पिवनूच चलोवपाच्यो गाडयो इकडे आमी मरपाचे. काल 3 जाले, आयज आमची 2 जातली आली. कित्याक इकडे पुलाचेर कित्याक सेक्युरिटी ना? सगळ्या गाडयांनी सोरो कित्याक? MHच्या गाडयांनी सोरो कित्याक? ते हेचेर पुलिसांनी आमच्या सरकारान कडक कायदो घेवपाचो. आनी तो गाडी घेवन येयला मात सोद आमकां गाडी काडटले आल्यार मरपाचे आनी आमच्या भुरग्या हे भिंगटाला आनी पोसपाचे आतां पळय मरे सारके न्हू. काल 2 मोडी आनी आयजूय 2 मोडी जातली त्याच पुलार जाल्यार आमकां घट वचतात सारके मरे. कितें करपाचें आमी? ह्या घडणुके उपरांत थळाव्या लोकांनी पुला पलतडी पर्यटकांच्यो 2 गाडयो आडायले. गाडयेन सोरो आशिल्ल्यान दोनय गाडयेंतल्यांक मेळत तांकां बडयले. गाडयेन आशिल्ले कांय पर्यटक मार पडत म्हूण गाडयेंतल्यान देंवन कुशीक रावले. पुलीस येतकच पुलिशेन पर्यटकांक सुरक्षा दिली आनी उपरांत तांकां मेडिकल करपा खातीर व्हेले. थळाव्या लोकांनी पुलिशे कडेन आल्कोमीटर चांचणी करपा खातीर मागणी केली, मात पुलिशेन चांचणी केली ना अशें लोक म्हणटात. गाडी चलोवपाचे लायकीचे ना तो. त्याच्या तोंडात पायप ना, हातून हेजे पायपा कशी पाहना हांगासर. आमच्या कोणी टू व्हीलर कार गेला त्यांच्या तोंडात वगैरे पायपा घालता ते. हेंका एलावड ना पायपा घालपाक. भायले घेवन हांगासर सूर मारून लोकांक मर्डर करूंक वयता गोंयकारांक आनी हेंका रायड आहा हेंका दिवपाक. सूर मारून हेंका चलोवपाक रायड आहा हेंका? आमकां गोंयकारांक रायड ना. आयतारा दीस अपघातान दोगांचो जीव गेलो, जाल्यार एकट्याची भलायकी अजून सुदरिल्ली ना. सोमारा दीस आनीक दोगांचो जीव वतलो आशिल्लो. तांचें नशीब बरें म्हूण तीं वाचलीं. अशें आनीक कितले म्हूण गोंयांत येवपी पर्यटकां कडल्यान गोंयकारांचे जीव वचपाची गोंय सरकार आनी सरकाराची सुरक्षा यंत्रणा वाट पळयता. आतां तरी जागी जावन गोंयांत येवपी पर्यटकांनी गोंयचे नेम पाळचे म्हूण पर्यटकांची आनी तांच्या गाडयांची तपासणी करतले काय? काल झालं तर सकाळी 7 त्यांना हांव आसलो फाटल्यान गाडये फाटल्यान. त्यांनी सामकी गाडी तो जमलेलो तो. आज पेपरार दिला ओव्हरटेक केला म्हणून. ओव्हरटेक करूंक नासली त्यांनी. तो डायरेक्ट येयलो तोच घातली गाडी तेचेर. ती गाडी उबी केल्ली तेणी. हांव तेच्या फाटल्यान आसलो स्कूटर घेवन. कळ्ळें न्हू. एका रातचे म्हणटा ते सकाळचे 12 काल ते 12 खंय शिवोले आसले. खंय तरी शिवोले 12 खंय तरी चालू आसलो वाटेक. आणि ह्या गाडयांनी सोरो भरलेलो आहा. हो तो काढला तो पळयना तो केला न्हू तुवें. मेन पॉयंट म्हणजे कितें, रातचे जे बार दुकानां जी चालू आसता रातची सदांच रातची म्हणजे फूल 24 वरां चालू ती दुकानां आसता. बारूय रातची आसता. कळ्ळें न्हय. ते पयलीं बंद करपाक रातची एक दुकान रातचे 12 उपरांत बंद चालू जावंक जायना.